Welcome to the Garden of Glory. दुसरे सोमुर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हळें, आतां इस्रायल पोरचे आयक. तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां देस दिता तो तुमी भोगूंक पावचे खातीर जे हांव तुमकां आज नेम आनी कायदे शिकयतां तांकां चोत्रायेन शीत दियात. हें जाणो जायात, जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्यात. तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेतात त्या देसान ते तुमी सांबाळूंक जाय. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटलीं. ह्या नेमा कायद्यांची खबर आयकून तीं म्हणटलीं आनी खंयचोच लोक ह्या परत्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणार न्हय. खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पोर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्या वर्त्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसतीत. आनी आज तुमचे मुखार जी हांव समूर्त घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या वर्त्या लोकांक आसतीत. पूण चोत्रायेन रावात. तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात. पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळीत करात. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या. सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या. सियोना, तुज्या देवाची स्तुती कर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदैव केल्यात. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो सोब परगोट जाता. धव्या कापसावरी तो हिम धाडटा. गोबरा सारको कोरव्यांचो तो उपास घालता. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर पळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब सर्वेस्पराची वाखाणी कर जेरुजाल्या. उद्गार. तुजें उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत. सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोबे आसा. मातेवा पोरमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, समूर्त वो प्रवाद्यांची शिकोवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव त्यो काडून उडोवंक न्हय पूण शाती पावोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सोरोपर्यंत घडोवंक जाय तितलेंय घडल्या शिवाय समूर्ती वेलें एक अक्षर वो एक तिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटच जोर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत ताका सर्गींच्या राज्यांत सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतले. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत ताका सर्गींच्या राज्यांत
व्हड म्हूण मानतले. सोमयाचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसादेसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून पुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवे बापाक वाखणता. आमेन. नियाळ. देव सर्गींच्या राज्यान तुका व्हड म्हूण मानतलो. मातेव 24:5-19. नियाळाक आधार. एक आवय बापूय जावन आसात, पयलीं शिक्षक आनी गुरू. संवसाराची वळख दिवन कशी वागोवंक, चलोवंक, उलोवंक, न्हेसोवंक आनी जिवंक जाय तें देवाच्या उतरा प्रमाणें आपल्या भुरग्यांक ती शिकयतात. आपल्या भुरग्यां पासत सदांच मागणी करतात, सोत उलयतात, भोगशितात आनी बरी देख दिवंक वावुरतात. ती घोडयेक शर्माव सांगना जायत, पूण तांच्या जिविता वरवीं आमकां शिस्त आनी बरे गूण दिसून येतात. आमची भुरगीं पुस्तकांच वरवीं न्हय, पूण आमच्या कोरण्या वरवीं अदीक शिकतात. आयच्या पयल्या वाचपान मोइजेस देवाचे उपदेश सांबाळूंक लोकांक उलो मारता आनी हाचे वरवीं तांकां जाणवाय आनी वळख मेळटली म्हूण पळयता. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपूण समूर्त काडून उडोवंक न्हय, पूण शाती पावोवंक आयला म्हूण पळयत करता. ह्या उपदेशा वरवीं आमी आमचे संबंद देवा लागीं अदीक घट करूंक पावता. तशेंच जेन्ना आमी हे उपदेश मोगान पाळटा, आमच्या जिविता वरवीं आमी गोवायकी दिता. मोगळ्या बापा, तुज्यो आज्ञा पाळून संवसारान आनी स्वर्गा राज्यान मानवलोलीं जावंक आमी स्वतान नितीन जिवंक आमकां शिकय. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share and subscribe. Dev baren koro.